हे पयलीं सांगता हांव उलोवन कार्यक्रम सुरू जातलो आनी सुभाष भाऊ शिरोडकर शेवटाक उलयतलो तेन्ना कार्यक्रम सोंपतलो. हांव पयलीं उलोवंक इतक्याच खातीर आयलां, म्हाजी परत एकदां म्हणजे म्हज्या घराची फायनल फॉर्म डिस्ट्रिब्युशन आमकां सोमारच्यान करपाचें आहा आनी ताजी मिटींग हांवें टायप केल्या. त्या खातीर म्हाका तें सगळें स्ट्रिमलायन करून घेवपाक जाय म्हणून म्हाका पणजे बेगीन वचोंक जाय. ते फॉर्म जर सोमारच्यान मेळोंक जाय काय नाका? जाय काय नाका? जाय जाल्यार भारत माता की भारत माता की. थोड्या जाणांक नाका फॉर्म, ते हातवेर काडिना. सगळे जाण मेळोन एकदांच भारत माता की वंदे. खूब खूब धन्यवाद. आमचे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट आनी डिपार्टमेंट ऑफ द कोऑपरेटीव सोसायटी हांच्या वतीन एक्चुअली सेवा पखवाडा कार्यक्रम हो आमी 17 तारखेच्यान 2 ऑक्टोबर पर्यंत पुराय गोंयभरांत आमी साजरो केलो. सालेलकार सांगता आसतना मातसो फाटीं फुडें येयलो. आनी खरें म्हणजे मोठ्या अभिमानान सांगूंक जाय आसलें, सगळ्यांत चड लोक खंय जर जाले आसत जाल्यार ते सांखळेच जाले. त्या खातीर तुमचें अभिनंदन. इतके तांच्या कार्यक्रमांक सालेलकाराचे लोक आनी खंयच जावंक ना. सत्तरी आनी दिवचले दोनूय तालुक्यांतले मेळून शेतकरी तशे प्रॉम्प्ट आसात. शेतकरी एक्चुअली काम करतात म्हणून हे लोक येता, वगीच येयना. हां, हायेस्ट मिल्क प्रायस सपोर्ट आमच्या दिवचले तालुक्यानूच मेळ्ळो आसा. त्या खातीर परत एकदां नेटान ताळयो मारात. हांव हे इतक्याच खातीर सांगता, काम करता तेजी कदर जावपाक जाय. आनी काम करता तेजी जर कदर जाली ना न्ही जाल्यार बेश्टेच लोक आपल्या फाटीर मागीर थापटां मारून घेतले, आपुणूच केलां बीन म्हणून. पूण तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता आसतना आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तांत आमच्या मदीं आसात आमचे WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर, आमचो आमदार प्रेमेंद्र शेट, पर्येचे आमदार डॉक्टर देविया राणे, व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य, डायरेक्टर WRD सालेलकार, परत डायरेक्टर एग्रीकल्चर फळदेसाय आनी व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त उपस्थिता मदीं आसलेले सगळे एक तर एग्रीकल्चरिस्ट आनी कॉपरेटर्स म्हणजे सहकार क्षेत्रांत काम करपी लोक आनी शेतकी क्षेत्रांत काम करपी लोक. खरें तशें पळोवंक वचत जाल्यार मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आत्मनिर्भर भारत हें मिशन सुरू केल्या उपरांत आमी स्वयंपूर्ण गोंय हो मिशन सुरवात केलें. आनी आज 5 वर्सां पुराय जाता स्वयंपूर्ण गोंय कंप्लीट करता आसतना. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता, म्हणजे पयर म्हणजे आमच्या एक पेपरान न्यूज हाडली, दिवाळेक आनी दसऱ्याक आमी जीं फुलां घेता ती 100% फुलां ही कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांतल्यान येतालीं. म्हळ्यार सांगपाक म्हाका खूब खोस भोगता, हे फावटी जवळपास फक्त 50%च फुलां आयलीं. 50% फुलां आमच्या गोंयकारांनी लायलीं. हें खूब अभिमानाची गजाल आसा. आमी दुसरी गजाल, हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन सदांच म्हणटाले भाजी बेळगांवच्यान हाडटा, पण आमच्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान तुमी लायिल्ली भाजी खरेदी करपाक सुरवात केली. आनी सांगपाक खूब खोस भोगता तेंय बी की 40% वेजिटेबल आज हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जी विकता पळय न्ही, ही आमी लायिल्ल्या शेतकऱ्यांची विकता. हेंय सांगपा खातीर खूब खोस भोगता. आमी पळोवंक वचत जाल्यार हालींच आमी आमचो हाका कृशी हाका अपॉयंट केला तो कोण, वरद सामंत ह्या भुरग्याक आमी कृशी एम्बेसेडर म्हणून आमी ताका डिपार्टमेंटांत घेतला. कित्याक घेतला सांगता, इज अ यंग भुरगो, 32 वर्सांचो आसतलो. कंटिन्युअसली 3 वर्सां ताज्या एकावंटाचेर हॉर्टिकल्चरान पेमेंट कितलो केलो खबर आहा तुमकां? हांव फाटल्या एकाच वर्साचें सांगना, कंटिन्युअसली 3 वर्सां. पयलीं हॉर्टिकल्चरान पयले फावटी पेमेंट केलो ताका 65 लाख रुपया. हांव एका वर्साचो सांगता. दुसरे फावटी पेमेंट केलो ताका 60 लाख रुपया. आनी तिसरे फावटी पेमेंट केलो ताका एप्रॉक्सिमेटली 58 लाख रुपया. आतां हो पेमेंट कित्याक केलो? तेणी बेळगांवांतल्यान भाजी हाडून हांगा विकूंक ना. तुमकां दिसतलें तेणी बेळगांवांतल्यान भाजी हाडून हांगा विकल्या म्हणून पेमेंट केला म्हणून. तेणी आपली भाजी ही आपल्याच शेतान लायल्या. आनी शेत केदें आनी कोण लायता? तो एकटोच लायता. ताजे कडेन 20 ते हांव गेला ताच्या शेताचेर, 20 ते 22 कामगार ताजे कडेन काम करता. नॉट मोर दॅन 1 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ द लँड. 60,000 स्क्वेअर मिटर ऑफ द लँड. हितूर तो म्हणजे मॅकनायज्ड पद्दतीत एग्रीकल्चर लायता, भात शेती बीन न्हू. आनी एका वर्साक 65 लाख रुपया जोडले. हांव ताच्या एग्रीकल्चराय गेला. हांवें ताका विचारलें तुका खर्च काडून प्रॉफीट कितलो काय म्हणून.
तेणी सांगलें नॉट लेस दॅन 50% म्हणून. म्हणजे वर्साक 30 लाख रुपया नेट तेणी जोडले. 30 लाख रुपया नेट आपल्या अकाउंटाचेर सेविंगान उरले ताका फक्त भाजी लावन. हांवें इतकेंच सांगता की आमी हांगा बसलेल्याची प्रत्येकाची जागा 50,000 स्क्वेअर मिटराच्या वयर एग्रीकल्चर आहा. हांव सत्तरी आनी दिवचले तालुक्यान जर पळयत जाल्यार मळ्याचे मळे वेकण पडलेले आहा. मळ्याचे मळे म्हणजे 5-5, 6-6 लाख एकीच कडेन आसा. तुमी म्हणटले लायना कित्याक? आमी थंयसर लावपाक आमचे कडेन कितें उदक ना? उदकूय आसा. आमचे कडेन मॅकनायज्ड आमी सपोर्ट करिना एग्रीकल्चर, सपोर्टूय करता. बियाणें दिना तेंय दिता. वेळ पडलो जाल्यार आमच्यो थोड्योश्यो कंपनी तुमकां फायनान्शियल सपोर्टूय करता. आमी आमोण्या गांवांत तर म्हाका दिसता 19 कोटी रुपया फक्त बंदारो हें आमचो कितें तर बांद बांदपाक म्हणजे रिटेनिंग वॉल फॉर द 42 कोटी जाले मामा. 42 कोटी रुपया. कित्याक सांगता हांव? न्हंयक तेकोन जो बांद खारें उदीक फक्त गांवांत येवंक जायना, शेतान येवंक जायना म्हणून 42 कोटी रुपया मोडले. आनी शेत लायता तो एकटोच मधू मामा आनी कोण लायना. तेज्या पलीकडे सरकार जर इतके पयशे मोडटा जाल्यार शेतकऱ्यांनी थोडी तरी आस्था दाखोवपाक जाय काय नाका? आनी थोडी आमी अशें म्हणना की तुमी थोडी तरी आस्था जर दाखयली जाल्यारूच तें जातलें, ना जाल्यार जावचेंच ना. आतां शेवटी फक्त आतां नांगरून भातूय आमीच लावपाचें आनी लुवनूय आमीच दिवपाचें इतक्याचेरूच उरलां. तितकेंच म्हणून सरकाराची स्कीम आनी सरकाराची योजना आसा. हेजो जर फायदो घेतलो आसत जाल्यार निदान आपूण इनिशिएटिव्ज घेवपाची गरज आसा. आनी हांगा बसल्या पळय न्ही, ह्या पिडयेन जर घेतली ना जाल्यार फुडली पिढी केन्नाच घेवची ना. फुडली पिढी चुकोन सुद्दां घेवची ना. हांव परत सांगता. हांव आमचें नॅक्स्ट जनरेशन म्हणजे तेज्या फुडल्यान आमी ताका जेन झी म्हणटात ते सगळे मोबायलाचेर आहात. ते मोबायलाचेर शेत लावपाक फाटी ना. म्हणून निदान आमी आतां इनिशिएटिव्ज घेवपाक जाय. आमी कम्युनिटी फार्मींग करपाक जाय आनी आमी एकत्र येवन तो लावपाचो प्रयत्न करपाक जाय. म्हणून म्हाज्या फुडें बसलेली पिढी ही खूब म्हत्वाची पिढी आसा. आनी जी ग्रिनरी आमी मेनटेन करता गोंयांत ते फक्त आनी फक्त आमी करूं शकता. हाज्या फुडें जावचें ना. म्हाजी तुमकां मनांतल्यान म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. आमी हो कार्यक्रम करण्या फाटीमागचो उद्देश एकूच. भाऊ तुमकां म्हणजे सुभाष भाऊ शिरोडकर उलयता आसतना सांगतले की आमी सरोवर म्हणून कितें केलां, वॉटर रिजर्वायर कितें केलां, अंजुना डॅमांतल्यान आमी कितल्या जाणांक उदक दिता, साळावले डॅमाचेर आमी कितल्या जाणांक उदक दिता, दर वर्सा आमी एवरीथींग म्हणजे भाऊ इन डिटेलान उदकाच्या बाबतींत ही इज व्हेरी सिरियस. फुडल्या 25 वर्साच्या उदकाची सोय आमी आत्तां करपाक लागल्या. हांव तितूर वचना. म्हजें इंटेंशन इतकेंच आसा म्हणून हांव पयलीं उलोवपाक उबो रावल्लो की 2 सॅक्टर्स जो एग्रीकल्चर सॅक्टर म्हणजे WRD खातें तेच्या कडेन लिंक आहा म्हणून उलयलो. आनी दुसरें सहकार सॅक्टर जो कॉपरेटीव सॅक्टर. सहकार सॅक्टरांत फक्त फटोवपाक, नागोवपाक आनी आपल्या लोकांक दिवपाक न्ही, सहकार सॅक्टरांतल्यान एका दुसऱ्याक मदत करून खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी फुडें वचूं शकता. आनी गव्हर्मेंट आज रेडी आसा अशा पद्दतीन सहकार सॅक्टरांत मदत करपाक. म्हाजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा की हातूंतल्यान आमी जर सगळे एकत्र आयले आनी आमी जर सगळ्यांनी फक्त एक इनोवेटीव थिंकींग म्हणजे आमी एक नवीन विचार केलो आनी आमी तें करतले हें जर आमी थरयलें जाल्यार तें जावपाक शकता. म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा. ह्या निमित्तान आमी हांगासर आयल्या. फक्त आमी बियाणें व्हरूंक येवंक ना. म्हणजे सालेलकार वयता आसतना तुमकां सांगतालो वयतना बियाणें मेळटलें आं म्हणून. ताका दिसलें तुमी पयलींच बीन वयच्याच म्हणून. आनी हांव थोडेशें स्पश्ट करतां. आमी बियाणें व्हरूंक येवंक ना. आमी कितें तरी एक मॅसेज घेवन वचूंक आयल्या. आनी ती मॅसेज जी आसा की निदान हय आज आमकां कोट्यांनी रुपयाचो चारो भायलो विकत हाडचो पडटा. फळां, फुलां आनी भाजी हेजेर सांगात ना. सादो चारो जो गोरवांक लागता तो चारो कोट्यांनी रुपयाचो दर म्हयन्याक आमी विकत हाडटा मरे. हां, कोट्यांनी रुपयाचो, लाखांनी न्हू. म्हणून म्हाजी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की एक वेगळ्या पद्दतीन आमकां ट्रेडिशनल भात शेती लावपाचे दीस सोंपले. सगळ्यांनी तें भात लावपाक जाय, मळूंक जाय. आतां तें मळटलो कोण, लायतलो कोण हितूर पडूं नाका. आमी निस्तो जरी तें फॉडर कितें म्हणटा ताका रे हो आमचो हां कडबाकुट्टी कितें म्हणटा तूं? कडबाकुट्टी आनी नेबियर बेश्टें उडयलें सुद्दां न्ही 3 म्हयन्यांनी जाता. कट करून फक्त गोरवांक घालपाचें.
4 रुपया किलो का 8 रुपया किलो? पळय 5.5 आनी 16 रुपया किलो. दाखोवंक लावनाकात फक्त बेश्टें. थोडे जाण दाखोवंकूच लावन तेजो फोटो मारता. म्हाजें म्हणणें विकपाक लायात. सरळ आसा. आनी इतक्या मोठ्या प्रमाणात तातूंतल्यान मेळटा. पडीक आशिल्ली शेती परत एकदां लागवडी खाली येवपाक जाय. ताज्या खातीर म्हणजे हे विकपाचे पयशे जाले, बट ताका करपी सपोर्ट वेटरनरी डिपार्टमेंटूय करता आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय करता. म्हणजे 1 लाख लावपा खातीरय बी परत आसा तशें ते फेन्सिंग करूंकूय पयशे दिता, लावपाकूय पयशे दिता आनी परत आसा तशें विकपाकूय पयशे दिता. इतक्या मोठ्या प्रमाणात पयशे दिवपी राज्य दुसरे तिसरे खंयचेच ना. फक्त गोंय सरकार आसा एकूच की इतक्या मोठ्या प्रमाणात दिता. ताका लागून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या कार्यकाळात डबल इंजिनच्या सरकारात शेतकऱ्याक आनी कॉपरेटीव सेक्टरात काम करता ताका मोठ्या अभिमानान जगपाची संद ही देशात पयले फावटी दिल्या. म्हणजे तो मोठ्या प्रमाणात सांगता, हय म्हजे कडेन आज कृषी कार्ड आसा, सॉयल हेल्थ कार्ड आसा, किसान क्रेडीट कार्ड आसा. 3 कार्डां तो बल्सान घेवन भोंवता. पयलीं आमकां आमचे कडेन हेल्थूच कार्ड आसचें नासलें. आज सॉयल हेल्थ कार्ड सुद्दां आसा. इतक्या मोठ्या प्रमाणात जर तें आसा जाल्यार आमी गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर तुमी खूब मोठ्या प्रमाणात करूं शकता. हांव जावंक ना अशें म्हणना की 50% पल्लो आमी एचीव केलो. जाका आमी म्हणटा 50% एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशीकल्चर, डेरी कल्चर ह्या सगळ्या सेक्टरांत आमी फुडें पावल्या. म्हणजे आमी 2 स्टेप फुडें मारल्या. आजुनूय बी 2 स्टेप जर फुडें मारीत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां ताचो फायदो जातलो. आनी हें करपा खातीर सरकाराक तुमी सगळे जाण बरोबर जाय. तुमी सगळे जाण करतले हेजी हांव आशा बाळगिता. करतले काय ना? करतले जाल्यार म्हाज्या बरोबर परत एकदां भारत माता की, भारत माता की, वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूब खूब धन्यवाद. डॉक्टर प्रमोद सावंत आप आगे बढ़ो.